बुधवारा कुंकळ्ळी पाजरखणी वाठारात वेगान धांवपी पर्यटक टॅक्सी आनी दुचाकीचो भिरांकूळ अपघात जालो। ह्या अपघातात एका 45 वर्साच्या दादल्याक आगताक मरण आयलें। मेळिल्ले म्हायती प्रमाण उल्हास गांवकर आपल्या एक्टिवा स्कूटरींतल्यान कुंकळ्ळे दिकेन वतालो। त्याच वेळार वेगान वचपी अर्टिगा गाडयेन दुसरे गाडयेक ओव्हरटेक करपाचो यत्न करतना ताचे दुचाकी गाडयेक खर धपको दिलो। टक्कर जाले उपरांत गंभीर जखमी जाल्ल्या गांवकाराक रोखडोच हॉस्पिटलांत व्हेलो, मात वैजकीय अधिकाऱ्यांनी ताका मरण आयिल्ल्याचे जाहीर केले। ही घडणुकेची म्हायती मेळटकच कुंकळ्ळे पुलिसांनी घडणुकेचो पंचनामो केलो। संबंधीत गाडी ड्रायव्हराक पुलिसांनी ताब्यात घेतला आनी ताजेर केस नोंद करपाची प्रक्रिया सुरू आसा। मजगती ह्या नादी लेगीत हांगा जीव घेणे अपघात घडल्यात, मात कोणूच दखल घेयना खंय। आतां आमचे पाशयेंस सोंपला। अपघात घडटा तेन्नाच पंचनामो करता, मात हे अपघात घडटा कित्याक ताजो सोद लायतलो कोण? आतां मुख्यमंत्र्यान हो प्रस्न बेगोबेग तडीक लावना जाल्यार आमी रस्तो आडयतले अशी थेट शिटकावणी थळाव्यांनी दिल्या। प्लॅन आसूंक जाय, डिबेट आसूंक जाय, कांय सुद्दां कांय जाताना 200-300 गाडी लागना म्हाका सांग फोन तरी केलो जाल्यार आज काय जालें, आज ह्या टायमार 3 गँग इस्कॉल बंद करपा जाल्लें कुंकळ्ळे याची खातीर एक्सिडेंट जालो ह्या खातीर एक्सिडेंट जालो आनी हेच्या फुडें जायतो जालो आसा ऑन द स्पॉट जालाय जायते आमी मिडियाची दिलो आसा सो फार कांय केलो ना म्हाका सांग आतां उरलें कितें आमी आतां फुडें भाशेन सांगता चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंताक हेजेर ताबडतोब तूं एक्शन घे आनी जरी तर तूं एक्शन घेयना पाजरखणी गांव आख्खो उठ्ठलो आनी हो रस्तो ब्लॉक जातलो 100% हें सांगूत तुका आमी एक चितावणी आनी हेच्या मुखार वचनाय कित्याक तेगे धाकटी भुरगीं आहाय तिका सपोर्ट करून ताकाने आमगे लागता तुजो थिंगा चाये घेवपाक वयतालो सायड लायट मारून तो मुखार सावन क्रॉस जातालो थिंगा डिवायडर आहा स्पीड ब्रेकर आहा जितली फास्ट गाडी येयला ती आनी तेणी ब्रेक मारला काय ना थिंगसान 200 मीटर मुखार तो पयस येयला घेवन गेलो तेका मारून धपको आनी हो 200 मीटर पयल्यान तेणी सायड लायट मारून भितर सरतालो आनी तो 200 मीटर पयल्यान आसलोलो थिंगसान तो आखी स्पीड हांवें तेका कंट्रोल जातना तेका रॉंग सायडीन हाडून तेणी गाडी मारला रॉंग सायडीन तेका रायट सायडीन क्रॉस मारलो हिका गाडी मारून तेका 100 मीटर 50 मीटर मार धरून वयला गाडी ब्रेक बसून मारलो नासलो आनी तो भुरगो आतां ऑन द स्पॉट गेला मागीर कितें जालें हांगा आतां जालें इश्यू जालो पूण हिंगा पुलीस येवन आतां आपणा गेले कितें पंचनाम केले जाप करून गाडी काडून सोदता अरे बाबा ते स्पॉटाचेर कित्याक लागून जालो एक्सिडेंट कितें कश जाता हेजे पयलीं जायते एक्सिडेंट जाले पूण तेजो इश्यू करचे ते आपूण गाडी काडून सोदता आपणालो जॉब म्हणटाय आपणाक काडपा जाय म्हणटाय गाडी आनी तेच फाटी आतां फाटल्यान परत एक्सिडेंट जातलो पूण परत येतले परत पंचनाम करता आतां गाडी काडूं जाय म्हटले आनी जे प्लेसीचेर स्पॉटाचेर एक्सिडेंट जाताय थिंगा कितें करपाचें तें कित्याक पळयनाय आतां एक्सिडेंट जावपाक लागले कितली वर्सां जाली पूण आयज पासून तेमी थिंगा कांय ट्रेस केलो ना गव्हर्मेंटान एक्शन केलें ना आमचे एमी रिपोर्टाचेर घालून जायते फाटी इश्यू केलो पूण आयज पासून कोण एक्शन घेतना आनी हिंगा ताका हिंगा जीव वयता बरो तेका जीव वयता बरो तेका कळना आतां आमचे प्रमोद सावंताक हांव सांगता प्रमोद सावंताक सांगता हेचेर जाता तितले बेगीन एक्शन घे ना तूं हे सायडच्यान येयी नाका कुंकळ्ळे पासून हिंगा एक्शन घेतला शिवाय तूं कुंकळ्ळे येयी नाका पळय हिंगा लोकांक विचार कितें जालां हिंगा कितलो एक्शन जालें लोकांक कितें जाता प्रॉब्लेम तेजो एक्शन घे यो हिंगा आनी पळय हिंगा कितें जाता तें आनी थिंगा जातले बेगीन तेजें एक्शन घेवन तेका कितें करपाक लायक। ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही।